सर आयिल्ले आसा आमचें अभिनंदन दिवपाक। आयज आमचो एक शिवप्रेमी जो आमच्या वांगडा सदांच आसलो आयज सरपंच जाल्लो आसा। तशेंच फाटल्या दिसांनी आमचो अस्नोडकर जो सुकूर हांगासर झेडपी जावन निवडून आयिल्लो आसा। सो म्हणजे रिसंटली ह्या दोन हितून आमच्या झेडपीचो एक आसा जो आमच्या स्वराज गोमंतकान आसलो। तसोच आयज आनीक आमचो मेंबर धडाडीचो जो लोकां मदीं आसा, लोकांचें कार्य करपाक आसा आनी खंय तरी तेजो सदांच केन्ना खंयचे हिंदू कार्य जेन्ना आमी उलो मारता तेन्ना तो येता। सो आयज आमी झेडपीसून जे एक सरपंच आयलो, एक झेडपी निवडून आयलो। तसोच आतां म्हाका दिसता 27 जे इलेक्शन आसा, सो तेन्ना आमच्या भितरल्या ग्रुपांतलो कोण तरी एक बरोसो एक आमदार जावपाचो अशी सगळ्यांची इच्छा आसा। सो ते हितून काम सगळ्यांचें चालू आहा आनी खंयचेय हिंदू कार्याक सगळ्यांचें जो सहकार्य आसता सो असोच फुडें काम चलपाचें आनी तेचे कडेन मागता की हांगासरलें सुद्दां जे कितें आसता कार्य कितें सो तेन्ना कसो इनवॉल्वमेंट आसा तसो तेणें फुडें दवरपाचो। नमस्कार, जय श्रीराम। भगवान श्री रामाच्या कृपा आशिर्वादान आयज आमच्या रितेश वारकणकराक जे आयज पद मेळिल्लें आसा सरपंच पदाचें ते आमी गोवा हिंदुवा शक्ती तशेंच आमी स्वराज गोमंतका तर्फे तेजें खूब खूब अभिनंदन करता आनी अशेंच ताका शुभेच्छा दिता की अशेंच तेणी आमच्या लोकां खातीर खूब मोठें कार्य करचें आनी जे मनीस जेन्ना व्हडलो जाता की जेन्ना तेजें कार्य व्हडलें आसता तेन्ना मनीस व्हडलो जाता आनी अशेंच जे तेजी फूल फॅमिली आमी पळयता की हिंदू कार्याक म्हणा की समाज कार्याक म्हणा सदांच ती एक पावल तेंचे फुडें आसता आनी गेले म्हाका दिसता 2 टर्म जाले ते एक आमचो पंचायतीन तो मेंबर म्हणून आसा पूण आयज तेजें स्वप्न पूर्ण जाल्लें आसा की एक सरपंच पदार तो पावलो आसा। हांव देवा कडेन मागता श्री रामाच्या चरणा कडेन मागता की ताका अशीच भरगस्त उंची दिवची आनी तो बऱ्या व्हडल्या पदार पावचो अशी हांव सगळ्यां कडेन विनंती करता आनी म्हाजे 2 शब्द सोंपयता। जय श्रीराम।